गोवा 365 कोंकणी खबरां चित्रांत येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. खांडेपार येवपा आशिल्ल्या उदका प्रक्रिया प्रकल्पाक प्रियोळाचे सरपंच आनी थळाव्या लोकांनी तेंको दिला. तशेंच ह्या प्रकल्पाक विरोध करपी आमदार सुदीन ढवळीकराचो निशेधूय केला. सुदिनान तांत्रीक गजाली फुडें करून लोकांची दिशाभूल करची न्ही ह्यो गजाली सरकारान आनी आमदारान पळोवच्यो. आमकां आमची कामां जाल्ली जाय अशें तांचें म्हणणें. आनी आमची गांवाच्या पयलीं अशें आशिल्लें की उदक आमकां 10 दिसांनी बी येतालें. आयज बायलां खुबशीं बायलां येवपाक तयार आशिल्लीं. आमी म्हटलें कोविडाचो टायम आसा तुमी येवं नाका. तेन्ना आमी येता म्हणून ती हांगा आयिल्ली आसा. कारण 10 वर्सां अशें जालें आमी रस्त्यार बसलीं. बायलां 10 वर्सां पयलीं बायलां रस्त्यार बसलीं. विधानसभेंत गेलीं आमी बायलां बस करून हांगा विधानसभेंत गेल्लीं. कारण उदक आमकां ना म्हणून टँकर 10 दिसांनी 8 दिसांनी टँकर येतालो. बायलां लोक कशें जगपाचें. कारण कसलो सण आसलो चवथ आसली दिवाळी आसली आमच्या उदकाचो थेंब नासतालो. पूण तेंच्यांनी आमची सोय केली ना. कारण तो मिनिस्टर आशिल्लो तेजो भाव हांगा दिपक ढवळेकराचो भाव सुदीन ढवळेकर हो मिनिस्टर आशिल्लो. पूण तेणी आमकां लोकांक उदकाची सोय केली ना. कारण तेका दिसले आमचे अशें ते चलत रावतले आनी आमकां लोक फुडें उदक दितले म्हणून आमकां वोटींग करीत रावली. पूण जेन्ना 2017 आमचो मिनिस्टर जावं आतां मिनिस्टर आसा आनी आमचो आमदार गोविंद सर तेणी घरा घरा गेलो जाल्यार बायलांचेर एकच तेका उतर आशिल्लें आमकां कांयच तुमच्या कडेन येता. आमकां फक्त जाय तें उदक जाय. आमकां फक्त उदक जाय. आमकां उदक दियात तुमी. आमी उदकार रावून थळमळटा. प्रत्येक शब्द सगळ्या लोकांचो आशिल्लो. तेन्ना तिणें एकच उतर दिलें तुमकां 2 वर्सां भितर आपूण उदकाच्यो टाक्यो बांदपाचो तुमकां आपूण वचन दिता म्हणून. आनी तें वचन आमचें तेणी कंप्लीट केल्लें आसा. ती पायपलायन पयली ल्हान डॉक्टर काशिनाथ जल्मी ओपोजिशन लिडर म्हणून फेमस आशिल्लो तेणें घालून पयलें उदक सावयऱ्यांत पाविल्लें ओपाचें. पण तेजे नंतर हें ओपाचें उदक सावयऱ्या केदी पोवपा खातीर खंयच्याच आमदारान प्रयत्न केल्लो ना. पयलीं ओपाचें उदक सावय खेड्यार हांगासर सुद्दां पावतालें. एक टाकी आशिल्ली सड्यार हांगासर ती आमच्या आमदाराक नोंद केली. पण फाटल्या आमदाराचो भाव PWD मिनिस्टर आसतना तेका ती रिपेर करपाक शकलो ना आनी तें उदक हाडून आमकां सावयऱ्याकारांक दिवंक शकलो ना. हें तेजें दुर्भाग्य आसा. असली संद परत मेळना त्या संदीचो ताणें फायदो करून दिवंक जाय आशिल्लो लोकां खातीर. म्हणून हांव तेजो निशेध करता. PWD मिनिस्टर सद्याचे मडकेचे आमदार सुदीन ढवळीकर हाणें खांडेपार जो प्रकल्प येता तो नकली प्रकल्प अशें म्हटलां. नकली म्हणजे कितें? आयज 100 कोटीचो जो प्रोजेक्ट आसता तो नकली जावंक शकता काय कितें? आयज मेरेन म्हाका दिसता की आमच्या पंचायतीन फाटले जो आयज नकली प्रकल्प म्हणटा तेजो भाव हांगा आशिल्लो तेणें आमच्या पंचायतीन 10 खांबे सुद्दां लायटीचे घातले आसत जाल्यार म्हाका दाखोवचे. हांव 23 वर्सां राजकारणांत आसा. त्या राजकारणांत हांव फोडून फोडटा. कित्याक खंयचीय गोश्ट आपणें केली केली म्हणप जायना. आदले बांदकाम मंत्री सुदीनबाब ढवळीकर हांच्यानी जी वक्तव्या केल्या रेवो मतदारसंघांची डेवलपमेंटाची कामां जातात तेज्या विरोधात की ती STचो फंड डायवर्ट करून करता किंवा आनी खंयचे तरी आड मार्गान आमचे आमदार गोविंदबाब गावडे हे हांगासरी रुजू करतात. कशें आसा की लोकांक ह्यो टॅक्निकल गजाली खबर आसना. सरकार खंयचो पयसो किंवा आमदार खंयचे पयशे खंय येतात हें आमकां लागना. आमकां जाय आसता डॅवलॉपमेंट कशें करप कशें तें थंय प्रत्यक्षांत हाडप हें जबाबदारी आसता त्या आमदाराची. आयज गोविंद बाबान ती कामां करून दाखयल्लीं आसा. तेज्यान ती क्षमता आसा म्हणून तेणें आयज हे प्रोजेक्ट देवळान घडून हाडले. आमकां लोकांक लागना ते पयशे खंयच्यान डायवर्ट करतात. ते टॅक्निकल गजाली आसता ते कॅबिनेटान पास करतात. कोणाक जर तेंचे हें आसा जाल्यार तेणें फुडें आमी तेचो विरोध करचो. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. लग्नाच्या हायस दाखोवन चलयेचेर लैंगीक अत्याचार केल्ल्या पुलीस निरीक्षकाक वेर्णा पुलिसेन अटक केला. आदींच लग्न जाल्ल्या ह्या पुलीस निरीक्षकान ते चलयेक पटोवन तिच्या कडल्यान पयशे घेतिल्ले खंय.
मडगांव गांधी मार्केटातल्या गटारांची सामकी चवथी काय झाल्या. मार्केट समितीचो अध्यक्ष राजन आजगावकरान केल्ले विनवणेक मान दिवन मडगांवचो नगराध्यक्ष लिंडन परेदान ह्या गटाराची पळवणी केली. तशेंच गटारांची दुरुस्ती करपाचे आश्वासन ताणें ह्या वेळार दिले. फाटल्या 10 वर्सां सावन ह्या गटारांकडेन पालिकेन लक्षच दिवंक ना, ताका लागून गटारांची अवतिकाय जाल्ली. जी कितें कामां आसात ती करून दिता अशें नगराध्यक्षान सांगलें. रिक्वेस्ट केला अपराधे मातशें मार्केटान मातशें येवन इन्स्पेक्शन कर. हांव आमचो इंजिनियर विकास प्रभुदासा घेवन आयला. तरेन म्हाका थोडेशें दाखयलाय. एक तरेन आमकां एक गाटर दाखयला उल्हास ज्वेलरी. ते नगारी बेडशेप आसा. ते मातशें जाता तितले बेगीन हें कर म्हणून रिपेर कर म्हणून. मात हांव ते फूल इस्टिमेट घेवपा सोदता फ्रॉम उल्हास ज्वेलर्स टू अशोक कपडे. ते फूल सामके फूल ग्रेट वीथ कवर वीथ स्लॅब आसलेले. आनी सेकेंडली ताणें म्हाका एक ओल्ड बिल्डींग हांव म्युनिसिपल दाखयल्या. ताका एक जी आर टाटा शिफ्ट काडपाक जाय. ती लिकेज जाता ही आनी ताका सगळे स्लॅब न्ही मातसो येताना. सो दॅट ऑल्सो आय हॅव सीन टू बिल्डींग जाले हांव म्युनिसिपालिटी विच आर वेरी बॅड शेप. कवर अप वीथ टाटा शिफ्ट दॅट ऑल्सो आय हॅव गिवन इन्शुरंस. ब्रॉट मी टू द गांधी मार्केट. There is a cross drain which is in a very bad shape that also you have to cover up with RCC slab. And that is, he wants also wants to go up favors here leading to the market, to the Gandhi market. But as per our municipal funds, I am not giving that much insurance, but there is a fund from the DMA that is Portfolio Finance Fund. Through that, I will try to solve this problem. Engineer Vikas, I inspection go in there. आमची न्यू मार्केटाची बिल्डींग ओल्ड बिल्डींग कितलेशे वर्सां 100 वर्सां क्रॉस जाले. तेजे वयर जे उदक रावताले आनी जे लीक जाताले आनी तेका लागून बिल्डींगे डॅमेज जावताले. ते हांवें ताका दाखयले आनी हेजेर म्हणलें पत्रे घालून ते कितें तरी सोल्युशन काड म्हणलें. सो त्या पसून म्हाका आश्वासन दिलां हांव फोन करता म्हणून. तशें आमचे गांधी मार्केटाचे रोडाचे मदीं रोड आसा गटार आसा ते आमचे लागीं फुट्टा परते परते ते बी तेणें आपूण रिप्लेस करून दिता म्हणलां. आनी वाड्याचे एक गटार आसा तेजेर काम तो करून दिता म्हणला. तेणे हे आश्वासन दिला म्हाका आनी म्हाका गॅरंटी आसा की तो करून घेतलो कारण तो जिती आसा 4% हा आनी तो करून घेतलो. आनी एकदां कामां फाटी लागलो तो हात धुवन फाटी लागता सारको. हे आतां रोखडोच करतले. आमचो इंजिनियर एस्टिमेट बी करतालो आनी तो रोखडोच चेंज करपाक. पेंडींग काम कितले वर्सां पेंडींग आसले? आरे कमी कमी 10 वर्सां जावन गेली. आतां हांवें म्हाका दिसता हांव लास्ट टायम कौन्सिलर आसलो तेन्ना कामां केल्ली. रोड सुद्दां जावन आसलो तो सुद्दां हांव येवन आतां रोड पॅचअप करून घेतलेलो आसा. त्या म्हणटा तो कौन्सिलर आमचे हेजे आमचे मडगांवचे हेणे कोणेच इंट्रस्ट दिवं ना हेजे. कळ्ळें आमदारांक जाल्यार इंट्रस्ट दिवं ना हांगा फक्त वोट घेवन गेला तो. कळ्ळें बाकी सगळे कडेन रोड जाता पण हांगा जायना. आमचो वॉट मिक्सींग सगळे कडेन जाला पण होच रोड जायना. कित्याक जायना ते सांगता न्ही कित्याक जायना. वोट जाल्यार तूं घेवन वयता तो पण काम करना तो. सो हांव आमच्या 4% मागता की हे ते आतां इंट्रस्ट घालून लक्ष घालून तो बेगीन काडपाक. आनी म्हाका फूल आश्वासन गॅरंटी आसा कितें तो पयली कौन्सिलर आसा आनी तेणी काम करून येयल्लो. जे ग्रास रुटांतल्यान काम करून येता ते काम करता हे जिद्दीन काम करता हे म्हाका गॅरंटी आसा तेका. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. कला अकादमीचे काम 10 महिन्यात पुराय करतले कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडेन सांगले. अकादमीच्या नूतनीकरणा खातीर 40 कोटीचा खर्च अपेक्षित असा तितलोच खर्च येतो असेही ना गोविंद गावडे सांगता. कलाकारां खातीर केल्ले अर्थिक सहाय्य योजनेचो लाभ घेऊपा खातीर सर्टिफाईड कलाकार असपाक जाय हे विषयी आमची समिती निर्णय घेतली असे मंत्री गावडेन सांगले. ऑलमोस्ट हांवें वारंवार सांगिल्लें आसात की 10 महिन्याचो कालावधी आमी असो फिक्स केल्लो आसात की पावस जर तितलो दाट पडले ना जाल्यार आमकां बरें फास्ट बेगीन काम करपाक पूर्ण करपाक मेळटलें. टेंटेटिवली आमी 10 महिन्याचो कालावधी आमकां हें टोटल काम करपा खातीर लागतलेंच असो तरेचो आमी डिसिजन घेतिल्ले आसात आनी त्या प्रमाणे आमचें काम आज सुरू आसा. पावस सुद्दां जर वयल्यान जर पडलो जाल्यार भितर आमचें काम खूब सुरू आसा. असो कलेक्टीव जर आमी वेळ जर बघितलो जाल्यार 10 मंथ्सां भितर आमी कांय गोश्टी काम करतात. ना स्ट्रक्चर तशें आसतलें तेजो लूक जो आसा फसाड जो आसा तसोच आसतलो. फक्त आमी स्ट्रँथनींग आनी स्ट्रँथनींग करपाच्या वेळाचेर तें खुबश्यो काही गोश्टी डिस्टर्बन्स जाल्लें डिस्ट्रक्शन जातलें तें परत आमी ताजेर रिनोवेशन करतात.
ना ओन्ली हे सगळे आसा ते रिनोवेशन ऑफ कला अकादमी एनेक्स्टर बिल्डिंग जी आसा त्या ह्या प्रोजेक्टा भितर सामान आमी घेतले ना कारण पयलू म्हणल्यार कला अकादमीचं बळकट करूया आनी त्या दृष्टिकोनातल्यान आमचो हो निर्णय PWD डिपार्टमेंटान हो एस्टिमेट केल्लो आसा तातूंत भितर कला अकादमीचो किंवा म्हज्या डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चराचो आसपाव काय ना. आमी आमची एग्जिक्युटीव एजन्सी जी आसा ती PWD त्याच्या भितर हांवें म्हणिल्लें आसा की IIT मुंबय मिस्टर रंगील हो सुद्दां ताजेर आपले तेणे इंजिनियर्स अपॉयंट केल्ले आसात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान 40 कोटी कित्याक जाल्ले आसात हें PWD इंजिनियर्स बरे पैकी सांगपाक शकतात. पूण म्हज्या माहिती प्रमाणे जेद्या वेळाचेर आमी खंयच्या एका स्ट्रक्चराची वास्तूचें आमी रिनोवेशन करतात किंवां तेजें स्ट्रँथनींग करतात तेन्ना तेजे जो सिलींग आसपाक शकता किंवां वॉल जी आसपाक शकता ती डॅमेज जातली आनी म्हणूनच ताका जो हें सगळें प्रोविजन मतीन दवरून हे जर एस्टिमेट केलो तेजो खर्च इतलोच येतलो अशांतली कांय गोश्ट ना. बट दीस इज अ टेंटेटीव एन एप्रॉक्सिमेट एस्टिमेट. हेका जर ह्या कॉलमाक जर आमी हातले जाल्यार सरावंडींग तर डिस्टर्ब जातलें कारण तेजी तोडफोड आसा न्ही. ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी फाल्यां हाका टायल्स ज्यो आसा टायल्स आमकां रिप्लेस करच्यो पडटल्यो ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी तातूंत भितर आसा आनी आमकां शेड्युल्ड आसा कितें कितें लागतलें कितें खंयचो खंयचो आयटम आमकां एक्स्ट्रा घेवचो पडटलो हें सगळें कॅल्क्युलेशन केले नंतरूच PWD ताका रितसर एप्रुवल दिल्लें. कमींग मंडे 28 तारखेक आमी ह्या कमिटीची मिटींग डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चराच्या सभागृहां भितर आमी संपन्न केल्ली आसा. ऑलमोस्ट 20 सुमार आमी ह्या कलेच्या मळाचेर वावरणारे जे कलाकार जे आसात किंवा जे बुजुर्ग जे आसात ज्यांकां विचारांतल्या माध्यमांतल्यान कशे तरेचे आमी हांकां आर्टिस्टांक आमी बरे तरेचे पॅकेज किंवां एक वन टायम असो एक लमसम अमाउंट जेणे करून ह्या कोरोनाच्या त्यांच्या खूप बिकट परिस्थिती आयिल्ली आसा त्याचेर आम्ही वर्कआउट करपा खातीर 28 तारखेक मिटींग फिक्स केली आसा. तातूंत नंतर सजेशन्स येतली त्या नंतर आम्ही हो सगळो क्रायटेरिया फिक्स करतलो आणि रजिस्टर्ड आर्टिस्ट म्हणल्यार त्या पद्दतीन म्हणजे सर्टिफाय आर्टिस्ट कशे पद्दतीन आमी वचपाक शकता फाल्यां आर्टिस्ट म्हणणारे खूप जण आसा पण त्या आर्टिस्टां बद्दल काही गोष्टी थोड्योश्यो एग्जाम पास जावचे पडटात. थोडे फॉर एग्जाम्पल आकाशवाणी आकाशवाणीचेर जर आमी जर आर्टिस्ट जर कलाकार जर जातलो जाल्यार तेजो वॉयस थ्रो तेजो वॉयस मॉड्युलेशन ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी ते पळयतात तातूंत भितर एग्जाम दिवच्यो पडटा आनी त्या बद्दल ताका आर्टिस्ट सर्टिफाय करतात. अशा धर्तेचेर आमकां आर्टिस्ट सुद्दां सर्टिफाय करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा जेणे करून एखादे वेळ तांच्या कुटुंबाचेर केन्ना आपत्कालीन परिस्थिती जर आयली किंवां त्या आर्टिस्टाक जर कितें जर जालें जाल्यार ताजेर आमी काही गोश्टी एक सरकाराचो सपोर्ट येना तेन्ना आमी तातूंत विचार करता इन्क्लुडींग ना इट डिपेंड्स अपॉन द सजेशन्स जी आमची कमिटी येतली पण तांचे कडेन आसता. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विल्यम रॉड्रिग्स. उक्त्यार माटो घालून सरकार बावळा CZMP हियरींग कित्याक घेवंक सोदता पावस केन्ना घालून घेवपाक शकता तशेंच कांय तेंपान कोरोनाचे तिसरे ल्हार येवपाचे आसा ताची तांणी याद करून दिल्या. ताका लागून हें हियरींग फुडें धुकललें बरें सिटिझन फॉर डॅमोक्रसीन मागलां. आतां कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन CZMP प्लॅनाचें पब्लीक हियरींग दवरलां 8 जुलय. आतां गोंय हें कोस्टल एरिया हांगा इतलो पावस पडटा हांगा सायक्लोन जालो टावटाई झाडां पडलीं इतलें डिस्ट्रक्शन जालें लायट ना आजून सुद्दां लायट ना लोकांक आमकां हांगा वाड्यार बी लायटूच ना 2-2 वरां पावर कट आसता इंटरनेट सुद्दां सारकें मेळना हांगा फोन करपाक घरांतल्यान भायर रस्त्यार वचचें पडटा आनी ह्या परिस्थितीन तुमी कशी घेतले CZMP हियरींग हें जावंकूच शकना न्ही. दुसरी सायड म्हणल्यार कोवीड पळया मरे आतां कोविडा खातीर कितले लोक मेले हे लोक मेले ते तुमी पळया मरे कशे मेले कारण गर्दी करतात एक कडेन जाता एकामेकां कडेन सोशल डिस्टन्सींग दवरना हात धुवपाक फॅसिलिटी ना कोवीड जाली आनी तुमी कशी घेतल्या मिटींग ही. गव्हर्मेंट आपल्या एम्प्लॉईंक सांगता की तुमी व्हर्च्युअल मिटींग घेया एकामेकां मिटींग घेनाका म्हणून सो हें जेन्ना जाता तेन्ना तुमी आमच्या असल्या आम लोकांक तुमी कित्याक यो म्हणटात आनी हियरींग घे म्हणटात थोडो दीस तुका मुखार धुकलपाक शकना हियरींग आरे कितली वर्सां जाली तुमी घेवना मरे लोक भायर सरतकूच तुमी उठता सो तुमी हें सगळें पळोवपाक जाय तशें जायना तें ओके सो तुमी ह्यो मिटींग मुखार दवर हांगा आतां भरपूर प्रोब्लम आसात हेल्थाचे आनी नेट फेसिलिटी ना लोकांक पावसांतल्यान तुमी काणकोणच्यान पेडणेच्यान सगळ्या गांवांतल्यान तुमी हाडूंक सोदतात हें कशें जातलें
जाऊँ शकना माका दिसता रिक्वेस्ट करता सरकारा कडेन की हें हियरींग मुखार धुकलचें आनी हाजें कांयच उपयोग ना कारण तुमी आतां नॅशनल सॅक्युरिटी एक्ट म्हणून घातला तुमी लोकांक फक्त हॅरस करपाक कित्याक भायर सरल्या कितें बरें करा मरे लोकांचें चिखलेची भौशीक येरादारी जाग्यार घालपाचे नदरेन वाठारांतल्या रस्त्याचे रुंदीकरण आनी राखणें वणटीक उबारपाचे काम बेगान हातांत घेतले पंचायत मंत्री माविन गुदिनून सांगला मंगळारा ताणें 4 लेन हायवेची पळोवणी केली एवरी सगळीं कामां म्हत्वाची आसतात आतां पावसान सुद्दां तुमी पळयलां आमचें काम चालू आसा हांगा कितलो उशीर रस्तो आसलो तुमी पळयला आमी वी आर ऑलवेज एहेड ऑफ द टायम्स हिंगा तूं नॉर्मल कोर्स करी PWDचे गेल्लो जाल्यार फुडले 10 वर्सां देखून हो रोड जावपाचो न्हू आमी वेवस्थीत एक वॉल रिटेनिंग वॉल बांदून घेता वॉल बांदून 3 मिटर आमी रोड रुंद करता रुंदीकरण कित्याक गरज आसा तुमी पळयता पळय न्यूली डॅवलप्ड कॉलनी लेफ्टा एक कॉलनी आसा रायटा फुडें एक कॉलनी आसा इतली ट्रॅफीक फ्लो जाल्यार खूंय वयतले आतां बोगमाडे जंक्शनार सिग्नल येयल्ल्या कारणान सगळे ए वाठारान वयता पंचायतीन वयतलो जाल्यार ए रोडान वयता तुमी पळयला आतांच आमी हिंगा आसतना कितली ट्रॅफीक मूव जाता ती ताका लागून हो खूब गरज आसली हे रुंदीकरण करपाक ह्या रस्त्याचे आनी आतां आमी 1 म्हयन्या भितर हें काम रेडी करता कित्याक हिंगा इतली गरज आसा आमी पळयला ब्लॉक जावन लोक उरता एक एकदां ब्लॉक जावन लोकांक टायमार खंय वचपाक तिंगा वचपाक मेळना ताका लागून एकदम गरजेचो म्हूण हो रस्तो आमी हातीन घेतलेलो आसा तेच भाशेन आतां वाडेय आमी वयता तिंगाय काम चालू आसा हेरूय कडेन आमचें काम चालू आसा तिंगा हांव पर्सनली वचून हँड्स ऑन एप्रोच सदांच दवरतां म्हणजे कितें जाता तिंगा गेल्यार म्हाकाय कळटा की कितें सुदार हाडपाक जाय त्या कामाचे आनी म्हाका एकॉर्डींग इंस्ट्रक्शन ऑफिसरान दिवपाक मेळटा ताका लागून लास्ट 10 इयर्स न्हू हो रोड वायड करपाचो डिमांड आशिल्लो वी आर कंटिन्युअसली फॉलोइंग अप विथ सर इतले प्रोजेक्ट येयले ऑलमोस्ट 300 फ्लॅट्स येयले ट्रॅफीक खूब वाडला म्हाजेच गाडयेचो 2 एक्सिडेंट जालो सायड मिरर गेले सो सरान आमचें आयकलें आनी बेगीनचे बेगीन हें पावसान काम स्टार्ट करपाक लायला सरान वालर ताका कारण हो रोड 3 मिटर आतां हें जायना आतां आमी हांगा उबे आसा पळय ट्रॅफीक कितलो आसा पळय फ्लो सो 3 मिटराचो रोड 10 मिटर जातलो पळय तेन्ना इट वील बी बरें जातलें लोकां खातीर कारण आमचो विलेज पंचायत घर सकलूच आसा सो एवरीबडी गोईंग टू विलेज पंचायत होच रोड हें करता यूज करता सो आनी थँक्स टू अवर सर श्री मोहन गुजिनो फॉर टेकिंग अप दीस वर्क एट द उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या चडशा वाठारांनी 26 जून मेरेन बारीक मोठो पावस पडूं येता खोल दर्यांत नेटान वारें घोळटलें देखून नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचें न्ही अशी चिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या आनी आयचें हें खबराचित्र हांगा सोंपता मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो